बाबा आईल्या की पळी केन्नाय तिका सांगचें हांवें करेक्ट 10 घंट्याक म्हाका घरा सुका म्हणून आतां पळय 10 घंटे जावन 2 मिनिट जाले ही आनी काही दिसना नव्हे एक कॉल पुणी कोरया म्हळ्यार कसं की एक नंबर दिला त्या नंबर 10 जना वचून हिक त्या नंबर मेळ्ळू हिणे म्हाका कॉल करता मेगेल आशिल्ली करन्सी पुरो वता आज येवो ती शिकोवचें आस पड लागील पुरो सोडवचें आस तिका कस्तुरम्मा कस्तुरम्मा आयले हांव अब्बा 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 आत्ता टाइम मेळ्ळी गो तुका येवच्याक 10 घंटे यो म्हणले एक नाही 2 मिनिट लेट जाला तू आजच पळय सांजे वता नाही 5 जावन 2 मिनिटांनी हांव सोडची तुका यो 2 मिनिट कसला यश करता आजी बस येवच्या वेळ गेलो कस्तुरम्मा तशें जावन 2 मिनिट वेळ गेलो सॉरी कस्तुरम्मा आनी मुखार 10 घंटे म्हणल्यार 10 घंट्याक येता जायत जायत तुगेल म्हाका गोतच नवे अदे रागा अदे ताड केन्नाय कसने पुणी नेवा नाशिल्लेची तुका काली दुड्डू दिवन शियाळ हाडी म्हणल नवे हळ्ळा कितें दी म्हाका हळा कस्तुरम्मा हळा हळा घ्यायची हंतास पण वा हळ्ळा हा लाय कस आणि तुका काली 50 रुपये दिलेली शियाळे ताका 45 मागिरी 4 पॅकेट शॅम्पू हाडी म्हणले ते हाडला की विसरला जेवो हा वय कस्तुरम्मा 1 रुपये 4 पॅकेट शॅम्पू हळा घे पळयता 1 2 3 4 हा करेक्ट आसा आणि 1 रुपये काही दी घे कस्तुरम्मा तुगेले 1 रुपये आता सुरू येऊ असं ते आयदाना राश पडला त्या क्लीन करी ताजी मागीर त्या गॅस आणि पुरा क्लीन करी वसरी मस्त काम असं वसते जाय कस्तुरम्मा जाय बाबा कसं ग कस्तुरी आहे हा पळयतस ती गेला आशिल्ली 1 रुपये तू वापस घेतली गो अळशी का कसं अळशिकता तू 1 रुपये ती आज 1 रुपये सोडला रे 5 रुपये सोडका मागीर 10 रुपये सोडका मागीर तांणी तांकां लायक जावन आमगेल मात्यार बसले आणि तुमकां कसं लायना दुडवाच पुरा हांव पळयत नवे मेगेल वेळ सोडा तुम्ही ठीक त्या तू करेक्ट सांगलाय पैसे लायक दवर तू मावय तुका पुरा पैसा लायक दिव का म्हणता त्या गिरिजाक कसं लवस्त करतल तू पुरो तुम्ही तिक वयसून घेऊन उलत नाका त्या पुरा हांव पळयता तिगेल कामाच्या विशयानी तुमकां ऑफिसा वचच्या वेळ जात म्हणेल ना वचा तुम्ही ऑफिसान वचच जायत हांव येता ऑफिसा वेळ जालते जायते तें पळय राती हांव कसं न्ही रांदप करचेंत ना तुम्ही एकय म्हाका खंय भायर व्हरका एकय त्या मुळांत कामात रेस्टॉरंट नवे थंय तुका न्हू घेवन येयाची हांव जेव कसं न्ही करना काय साहेबिणे गेले रांदप करचे ना हिणे माझी अमृता फाल्ली कामत पर विंटेज म्हणून हांव टू गॅस बेलून सजला आणि ऑफिसाक कार रोचनी उबनूच का टू गॅस बेलून सजला आणि ऑफिसाक कार रोचनी उबनूच का हॅलो कस्तुरी कशेस गो कितें तुगेल पत्तो ना 3 दीस तुकून कसने मॅसेज आनी ना आमगेल किट्टी पार्टी ग्रुपान तू काय ना गो हांव आराम आसा चिक्के बिझी आशिल्ली तश जावन तुका मॅसेज घालू जायनी मागीर काम पुरो जाली की म्हाका कसने काम ना गो कामात सुद्दी तशील पळाव आतां म्हाका एक A1 कामाच मेळ्ळ्या पळय हो वय पळ कस्तुरी हांव तिका 3 कामां मात्र दोन घेतिले कोयर सित्ताडो अवंगल उंबोलचे आनी आयदन म्हणून भले बारी चांगी गोती पुरा काम करता न्हू गो म्हाका पकने रांदेकाय हाडलेले ना जाल्यार एक चूर अंगडी वचून हाडतू गो म्हळ्यार तेवे हाड दितू गो आनी रांदेकाय सिंदून दिवका अम्मा सोय कांतून दिवका अम्मा म्हणटा मिक्सीर घाल न्हू वांटून दिवका अम्मा म्हणटा कसं एक चांगी गोतसवे त्या मात्र न्ही गो तू सांगले नमगेश ना मेगेल कितली की कापडाक पळय बुक्का येयलो तीन ते पुरा कपाटा तुकून काणू उंबोळणू सुक्कोन इस्त्री ताय घाली न्हू गो
आता मेगेल कपट पडोचे तू येऊ काय एक पटी कसं चंद कोंबदवर लागतस की तितली मात्र नाही कस्तुरी म्हाका हांगा घरांत एकली आसतना खूब गंजत म्हणल्यार रे थोडे वेळ बैस गो उरलो न्हू मागीर वस गो म्हळ्यार ते मे बैस तू गोती हांव अस्सल कामाची मेगेल जन्मा पळयनी मारेनी भारी एक चांग मेळ्ळें गो म्हाका अबा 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 कशी गो तू कसल कामाची मेळटा तू सांगिल वरी तय्य तक्क नंतली खंय तुकून मेळ्ळी गो तुका कशी म्हळ्यार कसं गो कस्तुरी ताका एक पुरा नॅक आसा कळवे नॅकारी तांकां ट्रॅकार हाडका आमी हांव येता पळय तुमगे ते तेदान येताना सांगतो तुका त्या पुरा कळना जाय तुका दवरता हांव फोन आयली दिसता मगेल बामूण दवरता हांव हो वय वे जायत बामणाले उरली जायत मेळ्ळी आं बाय जाय तुका बाय दवरता त्या पुरा जाय दवर आणि तुगेल घरान तू 3 चेरडू म्हणेल नव्या 3 काजू बी आसा पूर्ण आणि गिरिजा वय गो चेरडा आज हांव कसं न्ही रांदप कर न्ही पळय तू काम कोण बूक जाल्ल्या रे एक केळें खा चड बूक असल्या दोन्ही खा वरले लावंक दवरता पाय पक्कानी जायत नव्या जायत कस्तुरम्मा जायत कोर्टूची के समा बागसाय ते सोफा म्हणा पळय कितले दोडी मांडल्या म्हणून त्यात न पळयला रे मग शिंकी खांकी समा काम करचे ना जायत अम्मा जायत गिरिजा नेल पुसूच मान नाही आज बाथरूम क्लीन कर का काल ना अम्मा बाथरूम क्लीन केलेला तुम्ही 2 दिवसा केला पूर म्हणाल ना पट्टाक 2 दिसा एक पट्टी खाता वे कोणी डेली खाता नव्हे खाऊन डेली बाथरूम वता नव्हे तशी डेली बाथरूम क्लीन कर का तुका आज एक दिवस बाथरूम जेव क्लीन केलं हा तू जेव जरत की तशी काही ना अम्मा तशी काही ना जायत आवडची वळार करता मग वय गो कस्तुरी हा वयलो हा ही जेवण झाला की म्हणून उद्दा पिता भयंकर टायर्ड झाला हा मम्मा उद्दा राम हांव दिता राम गिरिजा कसला एक केळ खाता असं मंगा हें पुरा तुकाची घरा शिरडो असना वर ये नक मामा नका मग एका केळ पुरो एक काणी म्हणा म्हाका अम्मान सांगील सोडी तिगेला शिलेंची या घरा यजमानो हांव दितस न्हू तुका बरी चिरडवांदी नक मामा हंगासो नका नका म्हाका हंग दवर वर गो जायत मामा वरता जलवे काम पुरा वही आमानी बाय सकता केळें खाल्वे खा म्हणल नव्हे वही केळें खाल्ले मम्मान म्हाका वरी म्हूण दिले